कारापूर सरवण पंचायतीत दुडगूस घालून उपसरपंचाक राजीनामो दिवपाक लायिल्ल्या प्रकरणात थळावे लोक आता अडचणीत आयल्या। या प्रकरणात दिवचल पुलिशेन एका पंच वांगड्यांसयत 11 जाणां आड गुन्यांव नोंद केला। पंचायतीत गोंधळ घालपाच्या या प्रकारा आड पोलिसांनी गुन्यांव नोंद करून चौकशी सुरू केल्या। कारापूर जावपी एका मेगा प्रकल्पा विरोधात आंदोलन करपी लोकांनी मंगळारा अचकीत कारापूर सरवण पंचायतीचेर धडक मारली। तिडकल्ल्या लोकांनी पंचायत सचिव आणि सरपंच पदाचो ताबो आशिल्ल्या उपसरपंचाक घेराव घालो। एक तर वादग्रस्त प्रकल्पाआड नोटीस काढात ना जाल्यार राजीनामो दियात असो दबाव पंचायतीत जमिल्ल्या लोकांनी उपसरपंचाचेर हाडून पंचायतीत बोवाळ घाल्लो। परिस्थिती हाताभायर वचपाक जायना म्हणून पुलीस आणि सरकारी अधिकारी लेगीत पंचायतीत पाविल्ले। पहिली तयार नाशिल्ल्या उपसरपंच आयेशा बी मागोड आणि राजीनामो दिले उपरांतूच पंचायतीत निर्माण जाल्लो तणाव निवळ्ळो। ह्या प्रकरणात पंचायतीन कागाळ केले उपरांत मंगळारा राती पोलिसांनी 11 जाणां आड गुन्यांव नोंद केलो। राइट में किती झाली प्रोजेक्ट तुम्ही किती काय करे ना शुकल पण याव म्हणून की मार म्हणून तुम्ही आता एंगेज केलं होतं गेले आपण दुसरे सांगा म्हणजे आव सांगतो मला मेंटेन करा माहिती काय जॉब नाही म्हणून आम्ही तुमचे विषय तुम्ही घ्यायला एका आन्सर किती दिले तुम्ही पहिली काय बोलत वाटतं सोपं आहे जमीर मागोड हांव डेप्युटी सरपंच रिजाइन दिता प्रेशर रिजाइन कित्याक रिजाइन इतलें म्हाका तो प्रेशर नाका नाका म्हाकाच नाका तेका लागून हांव रिजाइन म्हणजे तुका ते सायन मारपाचें ना तुम्ही एक दीस टाइम दिना म्हाका तेका लागून हांव रिजाइन गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलचंद रिपोर्टर तुकाराम सावंत।